मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवे पळोवयाच्यो हेडलायन्स. दिवचल वाळशी तळ्यात आशिल्ल्या मानग्यान सुण्याचो जीव घेतिल्ल्यान पाताळला आकान. रान खात्यान तळ्यात बसयला पिंजरो. कानोळे एका बायलेची चोरांनी चोरिल्ली भांगराची सरपळी आनी मोबायल फोन. कलंगूट पुलिसांनी केले दोगा जाणांक अटक. सप्तकाच्या शेवटाक हलक्या पावसाची शिरशीर चालूच. IMDन आयतार मेरेन जारी केला येल्लो अलर्ट. आणि आता याच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. दिवचल वाळशी वाठारात सध्या तळ्यात आशिल्ल्या माणग्यांचो आकांत वाडला. या माणग्यांक लागून उदक पिवपाक गेल्ल्या सुन्याचेर हल्लो केल्ल्यान लोक थर्र भियाल्यात. लोक ह्या तळ्याचे उदक वापरतात. मनशांचेर हल्लो केल्यार जबाबदार कोण? सरकारान हो प्रश्न बेगोबेग तडीक लावचो, थळाव्यांचे गाराणे. दिवचल वाळशी सध्या मानग्याचो विशय चर्चेंत आसा. वाठारांत भय निर्माण जाला. बायलां, जाणटे, खास करून ल्हान भुरगीं ह्या तळये कडेन येतात. रान खात्यान ह्या मानग्याक धरपाक तळ्यान पिंजरो बसयला खरो, पूण त्या मानग्या कडल्यान सुस्कार मेळटलो काय कितें थळाव्यांक हुस्को पडला. सतरले आमचे बारीक म्हणून असले पण आयज ती कितली तळ्यान आसा तेजेर कांयच खबर ना आमकां. आणि एक ते मोठो एक्सिडंट काल जालो. आणि आता इतलो भंय आसा की भुरगीं जी आमची हांगा काम करतात किंवा भुरगीं येता वयतात आणि इतली तेंची फास्ट तेणी मुवमेंट घेवन तेणें केल्या. एट प्रेझेंट आता ते दिसता हांगा तळ्यान. आणि कालचो जो कुत्रो आसलो तेका एका सेकंदा भितर तेणी इतले स्पिडीन वचून फट्ट करून धरले की कळोंक सुद्दां ना की तेका तो उदक पिवपाक फक्त 1-2 सेकंद किंवा 2-3 सेकंदाक फक्त पेटाचो उदक पियेतालो. पण ते 100 मिटरांक झब्ब करून वचून तेणें फट्ट करून ताका केन्नाच उखल्लो. आनी इतलो भंय आसा की लोक हांगासर तळ्याचे खुबशे उपयोग करता त्या पाणयाचो. आनी तेजो आतां इतलो भंय जाला की केन्ना कोणाचेर झडप घालून तेका केन्ना तळ्यान डेंजर झोन जाल्लो आहा. तेन्ना हेजेर सरकारान जास्तीत जास्त फॉरेस्टरांच्यान हें करून की तांकां कशे पद्दतीन पिंजऱ्यान घालून कशें तरी तांकां हांगाच्यान व्हरपाक जाय. आम्ही अमृत सिंगांगे आपण हें केल्लो की तेणी सांगली की मगरां ती काय करची ना म्हणून, डेंजरस ना म्हणून. पूण आतां मोठे मगर येयला आनी त्या मगरान काल हांगा उदक पिवपाक कुत्रो देंवल्लो, झडप घालून तेका चावलो, हें करून तेजेर अटॅक करून कुत्र्याक भितर घेवन गेले मगर. म्हणून हांगा कशें आसा, हो आमचे जे वाळशीन आसा ते आमचे हांगा प्रत्येक सोमाराक लोक देवाची डेली पुजा करता. म्हणून प्रत्येक जण उदकान देंवता. दुसरी ल्हान ल्हान भुरगीं आसता सांजची ती खेळटा तेन्ना तेंचो बॉल बी भितर वयता. आनी हांगा जाणटो मनीस आमचो म्हणजे हांगा हे सगळे कामाक आसता. म्हणून म्हाका आतां भंय दिसता. पूण आमी काल कितें केलें, आमी फॉरेस्टाच्या मनशाक आमदाराक बी सांगल्या उपरांत आमदार DFO RFOक बी फोन करून काल फॉरेस्टाचे मनीस सांजचे येयले. तेंची सगळी आमदारान धाडल्या उपरांत समती तेंच्यांनी पाहणी हांगा केली काल. आनी आयज ते पिंजरो बी घेवन सगळे म्हणजे तयारी येयल्ले आसा. आतां कितें करता ते पळोवयात. आतां रोखडेच तेंचें ऑपरेशन चालू करतले. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकार आणि सानिका नागवेकार. राज्यात पावसात घसघशांचेर लोकांच्यो गिट्टी पळोवपाक मेळटात. तशीच गर्दी फोंडेच्या आपेव्हाळ करमळी वाठारांतल्या घसघशांचेरय पळोवपाक मेळटा. पूण आता ह्या घसघशार न्हावपाक आनी मस्तेपणां करप्यांक बंदी आसतली. सैम मोगींनी फकत पयशिल्ल्यान घसघसो पळोवपाचो. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. पाऊस पडलो की सगळे कडेन झरे व्हांवूंक लागतात आनी हे झऱ्यांनी जे व्हाळ जे व्हांवतात झरे व्हांवतात तातूंतल्यान लोक खूब न्हावपाक म्हण येता, लोक पळोवपाक येतात. अशेंच आमी आयज आसा ते
पिरवळ कौशिकीचे करमळे केशव देवाळच्या व्हाळा कडेन आनी हो व्हाळ जो व्हांवता त्या व्हाळा पळयल्यार तुमी लोक खूब एट्रॅक्ट जातात आनी हांगा न्हांवपा येता तें बरें आसा पूण लोक न्हांवपा येवन हांगा सारकी हळशीक करता म्हळ्यार कोण सोरो पितात बाटली फोडटात आनी नाका जाल्यार करता हांगा ताका लागून गांवच्या लोकांनी एक डिसिजन घेतला की हो जो झरो आसा तो लोकां खातीर बंद करपाचो. तांचें म्हणणें हांव इतलेंच की तुमी येवन झरो पळयात झऱ्याचे जे सोबितकाय आहा ती पळोवपाक कोण आडयना तुमकां पूण हांगा न्हांवपाक दिवपा ना अशें तांचें सगळ्यांचें म्हणणें आसा आनी कोणाक न्हांवपाक दिवपा ना कित्याक सकयल हांगा वयर न्हातात आनी हळशी करतात सकयल देवूळ आसा केशव देव आसा त्या देवळाकूय खूब लोकांक खूब त्रास जातात म्हणटकीर ताका लागून लोकांनी डिसिजन घेतला की हो झरो आसा तो बंद करपाचो. केशव व्हाळ आसा केशव देवळ सकयल देवूळ आसा केशवाचें आनी हांगासर खूब वर्सां पयलीं असो हें ना की त्या देवळाक लागून आमी खूब हें करतात बरें सामकें जागृत देव आसा आनी हांगासर कांय मस्तीपणां करून कांय हें करपाक जायना लोकांनी म्हणून आमी हांगा प्रयत्न केला की ते हांगासर बॅन करचो म्हणजे लोकांक हांगा न्हांवपाक दिवपाक ना पळोवन गेले आतां पूण न्हांवपाक दिवपाक आनी हें मस्ती करून सोरो बीन पिवप ना अशें म्हणून आमी सांगला येता. हांगा भुरगीं खूब येता न्ही चड भुरगे येता हांगा हय भुरगे भरपूर येता शेनवार आयतार सामक्यो गर्दी आसता आनी आयकना खंयच्यानी वाट हें करून वयर हें करता जाल्यार हांगासर भिनाल्यार वयर वयतात पठाराचेर झगडी जाल्ली फाटी गेल्ल्या वर्साक बीन झगडी जाताली कोणाची गाडयेक बीन उजो घातलो आनी कितें आशिल्लें कितें सरकारान हो जे आसा न्ही वॉटरफॉल ते बंद दवरपाचो एक निर्णय घेतला हो सरकार हेका तुमचें सहमत आसा हय आमचें सहमत आसा आनी पंचायती हें करून आमी सांगून तें हें केल्लें आसा बंद केल्लें. आमी यूज करता म्हणजे आमी आतां व्हाळाचें उदक यूज करिना आमी हेवटेन आनी एक झरो आसा त्या झऱ्याचेंच फक्त आमी यूज करतात आतां सद्याक कारण कोणाक सांगलें म्हणून कोणाक कळना सांगून आमी खूब प्रयत्न केले हांवें वचून डेप्युटी कलेक्टर पुलीस स्टेशन सगळें हांवें केल्लें आसा आनी थंय ल्हानसो बोर्ड सुद्दां लायल्लो आसा वयरसर पूण तरी सुद्दां लोक करपाचे रावना तेन्ना हांव हतबल जाला म्हाका तसो हांकां कितले म्हणून बाकीच्यांक सगळ्यांक कोणाक कितले त्रास दिवपाचे कोणाक सगळे जाण एकठांय जावन सगळ्यांनी केलें जाल्यार जावपाचें तें ना जाल्यार कांय ना आनी सरकारान ताका हें करूंक जाय सहकार्य करूंक जाय. सरकारान सध्या आतां कितें केलां जे वॉटरफॉल जे थोडे आसात न्ही तेंचेर बंदी हाडल्या हें सरकारान योग्य केलें अशें दिसता तुमकां योग्य केलें थोडें बहुत योग्य केलां अशें म्हणटा पूण आतां कितें जालां हे वॉटरफॉल लोकांक हे प्रेक्षणीय पावसाळ्यांतूच पळोवपाक मेळटा ते हरशीं केन्ना पळोवपाक मेळना पूण लोकांक पळोवपाची थोड्या इच्छा आसा तांकां पळोवपाक मेळूं दी तांकां तो आनंद घेवपाक मेळूं दी उदका कडेन वचपाची बंदी घालपाची थंय बाटल्यो हाडपाक बंदी घालपाची थंय नाका आशिल्ली मस्ती हांगा कितें चल्लां तें सांगपाक म्हाका म्हाज्या तोंडांतल्यान येवचें ना उतरां पूण हांगा जें चल्लां तें भयंकर वायट आसा ते बंद करपाकूच जाय. अशें जर जाता जाल्यार बंद करूंक जाय अशें जर जाता जाल्यार बंद करूंक जाय ना देवाचें तीर्थ आतां प्रेक्षणीय आसा ते त्र्यंबकेश्वरा गंगेक आनी खंय थंय वचून लोक न्हंयत न्हातात न्ही तीर्थ न्हातात तशें तुमी हांगा न्हायात देवाक पांय पडात बसात थंय आनंद लुटात तुमी जेवण हाडनात थंय जेवात सगळें करात पूण ती नाका आशिल्ली मस्ती बाटल्यो हाडून थंय पडप आनी तें नाका तें जावपाक जायना. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. कांदोळे रावपी स्विनी सिक्वेरा ह्या बायलेन आपली भांगराची सरपळी आणि सॅमसंग मोबाईल फोन चोरी जाल्ल्याची कागाळ कळंगूट पुलीस स्टेशनात नोंद केली. पुलिसांनी गुन्यांव दाखल करून दोगा जाणांक अटक केल्या. पळोवयात पुराय बातमी. स्विनी सिक्वेरा कामोती वाडो कांदोळी बार्देशात रावपी ही बायलेन चोरांनी तिची भांगराची सरपळी आणि सॅमसंग मोबाईल फोन चोरी केल्ल्यान तिने कागाळ नोंद केली. चोरान कागाळदाराच्या गळ्यातली भांगराची सरपळी ओढून घेतली जाल्यार सॅमसंग मोबाईल फोन चोरलो, जो घरा भायर उक्त्या सुवातेर दवरिल्लो. ताचेर लेगीत तांणी हात साफ केलो. कलंगूट पुलिसांनी आपली बरी कामगिरी दाखयत दोगा जाणांक अटक केल्या. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. हॉस्पिटलाक अँब्युलन्सांची गरज आशिल्ली ती मागणी विश्वजीत राणेन पुराय केल्ल्यान विरेशान ताचे उपकार मानले. मंडूर हेल्थ सेंटरात सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान संबंधित अधिकाऱ्यांसयत सायट इन्स्पेक्शन केले. सांत आंद्रेचो आमदार विरेश बोरकारान मंडूर रुरल हेल्थ सेंटरान कसल्यो सुविधा जावपाक जाय ताचेर तपासणी केली. गोयचे एक फामाद रुरल हेल्थ सेंटर आशिल्ल्यान तातून सगळ्यो मशिनरीज आसप गरजेचे. देखून संबंधित अधिकाऱ्यांसयत बसका घेवन भलायकी मंत्र्यांकडेन मांडटले. हाचे आदी आमी अँब्युलन्साची मागणी केल्ली ती 2 दिसां भितर विश्वजीत राणेन पुराय केल्ल्या बाबतीन विरेशान ताचे उपकार मानले. आयकात विरेश बोरकाराक. थोडे दीस पयलू आमी हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राण्याक वचून मेळले आनी आमचे खुबशे पेंडींग वर्क्स जावं कितें कामां उरलेली पळय तेच्या बाबतींत डिस्कशन केलें आनी तेन्ना रोखडेच आमच्या डिना कडेन बाकीचे हेल्थ ऑफिसर्स अंडर सेक्रेटरी आसा बाकीचे ऑफिसर्स आसा हेंचे कडेन मिटींग घेतली आनी तेणें डिसायड केलें की आयच्या दिसा आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हेचें सायट इन्स्पेक्शन करून एंटायर जी कितें फेसिलिटीज उरलेली आसा जावं कितें प्रोवायड करपाक जाय तेच्या बाबतींत पळोवपाचें आनी तेजेर डिसिजन घेवपाचें. तशेंच बाकीचे आमचे सब हेल्थ सेंटर्स आसा तेंच्याय बाबतींत आमी उलयल्ले कित्याक आमच्या मतदारसंघात खुबशीं सब हेल्थ सेंटर्स आसात तेजी समज कंडिशन बी सारकी ना तेंय आमी डिस्कशनार येयल्ले. GMCच्या बाबतींतूय थोडें आमी डिस्कशन केल्लें. पण मेजर जो हें आसलो तो म्हणजे आमचो हो रुरल हेल्थ सेंटर आनी हेजी फेसिलिटी म्हळ्यार तुमी पळयता आसतले वन ऑफ द बेस्ट रुरल हेल्थ सेंटर आसा आख्खे गोंयांत आमी म्हणूंक शकता. आनी तेजी फेसिलिटी आनीक बरी जावपाक जाय कारण हें नवीनूच बांदलेलें आनी खुबश्यो थोड्यो फेसिलिटीज सच एज लेबर रूम ही फेसिलिटी डिले जाल्ली आसा आनी तीच आमी रिक्वेस्ट केल्ली की एक लेबर फेसिलिटी इतल्याच कारणाक डिले जाला की एक टॉयलेट जे आसा टॉयलेट ब्लॉक आसा तो भितूर येवपाक जाय तो भायर आसता तर त्या कारणाक लागून तो डिले जाला. सो ते आमी रिक्वेस्ट केला की तें बेग्याच्या बेगीन जावचें म्हणून. तशेंच एक एम्ब्युलन्स आमी मागयली की एडवान्स लायफ सपोर्टाची एम्ब्युलन्स दिवची म्हणून आनी ती मिनिस्टरान रिक्वेस्ट केल्या नंतर रोखडीच एक 2 दिसां भितर ती आमकां एम्ब्युलन्स हांगा प्रोवायड केल्ली आसा आनी तेका लागून खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता मिनिस्टराक की तुरंत खूब डिले जालो तरी पूण तेणेन रिक्वेस्टाचेर रोखडीच ती एम्ब्युलन्स हांगा हाडली आनी ती एम्ब्युलन्स खूब गरजेची आसली कारण खूब जाणांक हार्ट अटॅक्स बीन येता आनी तेन्ना तसली एम्ब्युलन्स आमचे कडेन नासली. आमचे कडेन बेजीक एम्ब्युलन्स आसली आनी ती एम्ब्युलन्सीन पेशंटांक आमी GMCन व्हरताले सो ती आमकां बेग्याच्या बेगीन मेळ्ळी. तशेंच बाकीचे म्हटल्यार आमी थोडे डिमांड केल्ले आसा ते म्हणजे ब्लड टेस्टिंग फेसिलिटी जे बेजीक ब्लड टेस्टिंग जी आसता ती हांगाच करची म्हणून सो डिना कडेन आमी उलयल्या. तशें आमी एक्सरे मशीन जे एक्सरे बेजीक युनीट जे आसा तेंय हांगा करचे जे करून आमच्या लोकलांक हांगा बरी फेसिलिटी मेळटली. तशेंच मेडिसीन जे आसा ते स्ट्रीमलायन जावचे हांगा केन्ना अशें गॅप पडपाक जायना मदीं मदीं गॅप पडले जाल्यार ते प्रॉब्लेम जावपाक जायना लोकांक. आमकां रिक्वेस्ट येताले आमच्या सरपंचाकूय रिक्वेस्ट येताले की गॅप मदीं मदीं पडटा पण ते आतां स्ट्रीमलायन जालां कित्याक आमी आतां चॅक केलें की टोटल स्ट्रीमलायन जालां पण हें कंटिन्युअसली स्ट्रीमलायन उरपाक जाय. हेल्थ सेंटराच्या क्वॉर्टर्साची जाल्ली अवतिकाय पळोवन ती डेमोलिश करून नवी बिल्डिंग उबारपाची आमची तयारी आसा. ताका लागून आमी विश्वजीत राणे कडेन उलयतले आनी गोंयची वन ऑफ द बेस्ट रुरल हेल्थ सेंटर करतले. विरेश बोरकारान आश्वासन दिला. जो मेजर हें आसा म्हणटा तो हांगा एक क्वॉर्टर्स आसली जी पयलींची स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा तेजी बिल्डिंगेची कंडिशन मातशी विकट जाल्ली आसा आनी ती तेजेर कशें आमी डेमोलिशन करून कशी दुरुस्ती करची हेज्या बाबतींतूय आमी ऑलरेडी उलयल्ले आसा मिनिस्टराकूय सांगलेलें आसा आनी तेकाच लागून आयज हें सायट इन्स्पेक्शन अलॉंग विथ ऑल हेल्थ ऑफिसर्स जे आसा तेंच्या कडेन हांगा आपयल्लें
आनी एक सक्सेसफूल रितीन म्हटल्यार टोटल स्टाफांक घेवन आमी सक्सेसफूल रितीन हे इन्स्पेक्शन केल्लें आसा. आनी बाकीचे कितें फॅसिलिटीज जाय ते डॉक्टर बांदेकर यांच्यांनी सांगल्या की खुबश्यो फॅसिलिटीज हांगा इन्क्लूड करपाक शकता आनी त्यो बेगांच्या बेगान लायक ज्युनियर ओटी आसा, मायनर ओटी आसा ती इम्प्लिमेंट करपाक शकता. सो अशी खुबश्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो इम्प्लिमेंट करपाक शकता कित्याक तेंच्यांनी आयज येवन सारकें पळयलें की कितें कितें जावंक ना आनी कितें फॅसिलिटी आमी करूं शकता. सो ते फुडें फॉर्वर्ड करतले आनी मिनिस्ट्रीचे थ्रू आमी बेगांच्या बेगान म्हटल्यार मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा की हो जो सेंटर आसा, हो हेल्थ सेंटर आसा तो एक वन ऑफ द बेस्ट करपाक आपुणूय आपणाचो हातभार लायतलो आनी बेगांच्या बेगान हे हेल्थ सेंटराची कितें फॅसिलिटी आसा ती करून घेतलो. आमी आतां लोकांक एनकरेज करतले की ही फॅसिलिटी तुमी वापरा. आनी बाब विरेशान सांगले, हांगचे आमदारान सांगले की खुबश्यो गोश्टी घडल्या आनी थोडेच उरल्या. तुमी टायमलायन विचारतले, आमी जाता तितले बेगीन आमी ताजे जे डिमांड्स आसा ते फुलफील करतले. म्हाका आमचे ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टरान ह्याच खातीर आज विथ द टीम धाडल्या. विथ द टीम सगळे लोक आसात, गव्हर्मेंटाचे लोक आसात, अंडर सेक्रेटरी आसात आनी हेल्थ डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस आसा. आमी सगळ्यांनी कंबायन डिसिजन घेतला जाता तितले बेगीन ताजे जे डिमांड्स आसा लायक एक्सरे मशीन, ऑटो एनालायझर फॉर दी ब्लड टेस्टिंग, हे सगळे मिनिमम जे टेस्टिंग लागता डे टू डे ते सुद्दां आमी जाता तितले बेगीन हांगा हाडून दितले. गोवा 365 खातीर विन्संट रोजारियो, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फाटल्या कांय तेंपात गोरवांक रोग जाल्ल्यान गोंयांतल्या दूध उत्पादनाचेर वायट परिणाम जाल्लो असो दावो गोवा डेरी करता. आतां गोरवां खरेदीचो आंकडो वाडटलो आनी ताका लागून दूध उत्पादनूय वाडटलें. फाटल्या वर्सा परस ह्या वर्सा दूध खरेदी चड आसा अशें डेरीचो MD रामा परबान सांगलें. फाटल्या वर्साच्या 32,000 लिटर दुधाचे तुळेंत ह्या वर्सा डेरीन गोंयांतल्यान 35,000 लिटर दूध खरेदी केला. दुधाची विक्री दिसाक सुमार 50,000 लिटर आसा अशें डेरीचो MD रामा परब सांगता. जाल्यार डेरीच्या केमिस्टान मशीन कशे तरेन काम करता ताचेरय म्हायती दिली. आमचे एक्टिवन मिल्कोस्कॅन मशीन आसा, एनालायझर, जे आमकां NPDT अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान एनिमल हजबंड्री थ्रू मेळ्ळा. तितूंतल्यान आमी कितें करता, आमी हांगा लॅबान सगळे केमिकल आनी बाकीचे डिटेल टेस्टिंग जाताच. पूण ह्या एनालायझराचो फायदो इतलोच की एक खंयचेय सॅम्पल तें रॉ मिल्क आसूं, ताजें दूध आसूं नाल्यार फिनिश प्रोडक्ट आसूं, त्या भायर दुधाचे पदार्थ जे आसा ते आसूं, ते घालतकूच एक 48 ते 50 सेकंदान सगळे पॅरामिटर्स आमकां दिसता. पॅरामिटर्सान सगळे येतले. क्वॉलिटी पॅरामिटर्स आसा, फॅट आसा, SNF आसा, डेन्सिटी आसा, मागीर एसिडिटी आसा. त्या भायर जे एडल्टरंट्स जी आमी माल प्रॅक्टीस म्हणटा, भेसळ म्हणटा, तितून खुबशे हे आसा. तितून आसता स्टार्च म्हणजे पीठ, शुगर म्हणजे साखर ऍड करता, सोडा म्हणजे जो खावपाचो सोडा आसता तो ऍड करता त्याची डेन्सिटी वाडोवपाक, आनी त्या भायर स्टार्च म्हणजे पीठ, मैदा अशें आसता. अशे खुबशे पॅरामिटर्स आसा. एडल्टरंट्स जवळ जवळ सगळे 40 ते 45 क्वॉलिटी पॅरामिटर्स आसा आनी विथ एडल्टरंट्स हे इतल्याशा शॉर्ट टायमान सगळे हितून डिटेक्ट जाता. मिल्क प्रोक्युरमेंट जे कमी जावपाचें आनी एक कारण म्हणजे की मदींच अशें एक LSD म्हणून रोग येयलो, लंपी स्कीन डिसीज. म्हणजे त्या हितून गोरवांच्या आंगार बारीक बारीक फोड येताले आनी तांकां जोर येवप आनी ती खावपाचें कमी करप. त्या हितूंतल्यान एक मिल्क प्रोडक्शन आमचें म्हणजे थंयच्यान गोरवां मातशी तेंचें प्रोडक्शन देंवलें, कांय गोरवां दगावले भितून. आनी दुसरें जालें म्हणजे तो जाल्ल्या कारणान आमकां भायल्यांतल्यान जी गोरवां येताली, जी एनिमल हजबंड्रीची स्कीम आसली, कामधेनू स्कीम, ती आमी ऑन होल्ड दवरली त्या कारणाक लागून. आनी तेका लागून कितें जालें की गोरवां हाडपाचें हांगा कमी जालें. आतां हळूहळू स्कीम ती चालू जाता आनी ती चालू जाल्ल्या कारणान जे प्रोडक्शन आमचें जें कमी आसलें मिल्क प्रोडक्शन तें आतां हळूहळू वाडटलें. गोरवां जवळ जवळ 2 ते 2.5 वर्सां तरी सारकीच बंद उरली, पूण आतां जाल्यार फाटल्या 6 म्हयन्याक चालू जाल्ली. पूण मदींच कोड ऑफ कंडक्ट लागलो इलेक्शनाचो, तेका लागून मातशें तें ऑन होल्ड उरलेलें. पूण आतां परत गव्हर्मेंटान ठरलें, म्हाका दिसता तें चालू करपाचें आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. डॉन बॉस्को ऑरिटरी फातोड्डान पॅरिस यूथ नुवेक 1-0 अशा गोल फरकांनी हारायलो. बानावलेच्या सेंट जॉन दी बाप्तिस्ता मैदानाचेर ही फुटबॉल सर्त बरीच रंगली. पळयात रंगलेलो खेळ.
दोनय पंगडां मदीं अटीतटीची लढत चालू आशिल्ली. जैता खातीर दोनय पंगडांनी खर यत्न केले. डॉन बॉस्को ऑरिटोरी फातोर्डान पयलो गोल केलो जाल्यार पॅरीश यूथ नुवेन गोल करपाचे पुराय यत्न केले पूण ते अपेशीत थारले. डॉन बॉस्को ऑरिटोरी फातोर्डा जैतिवंत जावन 13वे काणा बाणावले पंचायत कप फुटबॉल सर्तीचे फायनलींत सुवात मेळयली. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. सप्तकाच्या शेवटाक हलक्या पावसाची शिरशीर चालूच उरतली. IMDन आयतार मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केला. गोंयांत चडशा सुवातांनी कमी चड पावसाची नोंद जाल्या पूण कांय वाठारांनी मध्यम पावस पडला. वादळी हवामान आनी वादळी वाऱ्याक लागून नुस्तेमाऱ्यांनी 22 जून मेरेन दर्यादेगेर वचचे न्हय असो IMDन सल्लो दिला. चडावत तापमान सामान्य परस चड आसतले देखून उष्णताय जाणवतली. आजचे चढावत आणि उणे तापमान 31 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतले. पावसाची शिरशीर चालूच. आयतार मेरेन येल्लो अलर्ट. कांय कडेन मध्यम पावसाची शक्यता आहे. बिरेस्तारचे चडांत चड आणि उणे तापमान 32 डिग्री सेल्सियस आणि 25 डिग्री सेल्सियस. जाणवतली उष्णताय. दर्यादेग वाठारात उंच लारा. नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यादेगेर वचचे न्हय. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे हे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.